तुझें नांव कितें? म्हणजे लतिशा लोगो खंयसून येता? हांव मार्सेलांतल्यान येयल्या. कितें प्रॉब्लेम तुका? म्हाका कमरान दुखता, उठ्ठा आसतना पांयान दुखता, पांय ओडोन दवरतालो, पडव घालूंक जायना. स्लीप डिस्क प्रॉब्लेम आनी सायटिका. वय कितको तेंप जालो सुरू जाल्यार? आतां गेल्या नोव्हेंबरान म्हाका स्टार्ट जाल्लें आनी स्टार्टिंगाकच हांवें कांय करूंक ना. दोतोराशेन व्हरपाचें आसलें म्हणजे सून, पूण हांवें डॉक्टराच्यो गुळयो खावपाक म्हाका त्रास जाता, हांव वचोंक ना. आनी म्हणजे चेड्यान इटेलींतल्यान म्हाका फोनार सांगलें, मामी हांगासर डॉक्टर प्रभू म्हणून आसा परवरीन, तूं थंय वच, तुका बरें दिसतलें, वखदां कांय तो दिना. म्हणटच म्हज्या सुनेन म्हाका हांगा हाडलें आनी तुमचो ट्रिटमेंट करूंक स्टार्ट केलो हांवें. म्हाका खूब बऱ्याक पडलां. आतां कांय त्रास कांय ना न्ही? ना आतां त्रास ना. टोटली बरी फिट. उठ्ठा बसता म्हणजे कितें त्रास जाता एक्चुअली तुका? कितें त्रास जाताले? दवरलेल्या भाशेन जातालें फाटीच्या कोण्याक. पूण ओडो घालूंक जायनासलो, सकयल बसल्यार उठोंक जायनासलें. सकाळीं जे उठ्ठाना त्रास जाताले. दिसभर भोंवलिंगी बरें दिसतालें. मागीर रातीक पोत्ती सांजे पोत्तून स्टार्ट, तीच फडाफड तीच दूख. रातभर न्हिदली, सकाळीं उठ्ठाना पोत्तून तीच दूख आनी तीच फडाफड जाताली. आतां हांव नॉर्मली उठ्ठा, बसता, सगळें काम करता घरांत? काम करता घरांत. म्हणजे नातरांक उखलता, सगळें घरा सवार हांव करता. लोकांक कितें म्हणणें आहा तुजें? कारण असली पळय दुयेंसां ऑपरेशन करून स्लीप डिस्क म्हणजे ऑपरेशन हे ते लोक करूंक वतात. जायना, कित्याक हांव भियेल्ली आमच्या कोणा काजनाचें केल्लें आनी तो सारको बिछानार पडलो चलूंक जायनासतना. म्हणून म्हाका तें ऑपरेशन नाका म्हणून हांवें चिंतून हांगा येयली मागीर. लोकांनी बेगीन जाता तेन्ना बेगीन तांणी येवचें आनी तुमचो ट्रिटमेंट घेवचो. तो कितके दिसांनी बरें दिसलें? म्हाका 4 म्हयन्यांनी म्हाका सारकें बरें दिसलां. 6 म्हयन्याचो कोर्स म्हूण तुमी सांगलेलो, हांवें म्हणलें कंप्लीट करता. त्या पोत्तून येवंक जायना तें म्हाका दुयेंस अशें म्हणून. कारण 10 दीस म्हयन्याचे घेतल्या तुवें? वय. टोटल कोर्स कंप्लीट आतां टोटल फिट आसा? टोटल फिट. हॅपी आसा न्ही? हॅपी आसा. ओके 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 थँक्यू. बरें दिसलें म्हाका. ओके.